सालिगांव सर्कल ते पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हळ्यार आशिल्लो रस्तो हाची अक्षरशः दुर्दशा जाल्ली। अंडरग्राउंड केबलिंग आणि उदकाच्या पायपलायनीचे काम करपाक लागून हो रस्तो फोडून दवरिल्लो, मात काम जाल्या उपरांत तो दुरुस्त करून नाशिल्लो, जाका लागून रस्त्यार मोठे मोठे होंडके पडिल्ले आणि जायते अपघात जाताले। रहदारीक त्रास जातालो, तशेंच ट्रकांचे टायर हांगा मुंगरताले। या सगळ्याची दखल घेत सालिगांवचे आमदार केदार नाईक हांणी पीडब्ल्यूडीचे अधिकारी तशेंच पंचायती वांगडा जॉईंट मीटिंग घेतली। त्याचप्रमाणे पावस सोंपल्या उपरांत हो पुराय रस्तो दुरुस्त करतले म्हूण आमदारान सांगला। मजगती आमी होंडके पुरोवपाक सुरवात केल्या आणि ऑक्टोबर म्हळ्यार रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग करतले म्हूण थळावे सरपंच सांगता। ही जी पायपलाइन घातल्या ती आमच्या खातीर आसली, वॉटर पायपलाइन आसली आणि इलेक्ट्रिसिटी केबल्स आसली, जे आमकां ऑलमोस्ट खूबशीं वर्सां त्रास जावचे ना। आणि काम मातशें डिले जाले, पावस बेगीन पडलो ह्या फावटी, नाल्यार काम आमचे तशें आमदारां कडेन आमचे उडोवप जाल्ले, सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपूण उडोवप जाल्ले की काम बेगीतल्या बेगीन कंप्लीट करपाक जाय। पण अचानक पावस ह्या फावटी मंथ ऑफ द मे फर्स्ट विकान सेकंड विकान स्टार्ट जालो, सो सगळीं कामां लांबायत गेल्लीं आसा आणि काम जशें कंप्लीट जालें तशें मागीर पण आमकां करपाक परत रस्त्याचें करूंक मेळना। तर तरी आसतना तेंच्यांनी आमकां कॉन्क्रीट मदीं घालून प्रोवायड केल्लो, तरी हेवी रेन आसल्या कारणान ते सामकेच वचपाक लागले। आता पावस कमी जाल्लो आसा, सो तेंच्यांनी आयच्यान परत काम स्टार्ट केल्लें आसा। सो त्या हेच्या प्रमाणे ते आता 1 ऑक्टोबर म्हणटात तशें तेंच्यांनी आमकां हॉट मिक्सिंग करून रोड आमकां जसो पयलीं आसता तसो करून दितले म्हणून सांगलेलें आसा। इवन पीडब्ल्यूडीची मिटींग सुद्दां घेतलेली आसा। इवन आमचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जेन्ना जाले आता तेंच्यांनी येवन सुद्दां विजीट दिल्ली आसा की तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सांगलेलें आसा की हो रस्तो तुमकां आतां करून दिता म्हणून, बेगितल्या बेगीन जाता तितक्या बेगीन। गेली 15 दीस जाले एमएलए वांगडा आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आले, इंजिनियर येयले, आमी पंच मेंबर आले, सरपंच आसलो, सगळे आसले। तेन्ना एमएलए ताका सांगले बाबा तूं केन्ना करतलो सांग, तर तेणें सांगलें विथीन 15 दिसां भितर आपूण हें सगळें कंप्लीट करता म्हणून। हय, तेन्ना पावस पडटा म्हणून ताका कामूय करूंक मेळना। आतां पळय आयज काम चालू केलां, पॅच मारप चालू आहा आनी तेणें आमकां सांगलां ऑक्टोबर फर्स्ट वीक पासून ह्या रस्त्याक हॉट मिक्स जातले 100%, इतली गॅरंटी दिल्या। तेन्ना आमी आतां तांकां पळयतले कितें करतात, आमी तेच्या फाटीक लागतले। जो कोण कॉन्ट्रॅक्ट घेतला पळय ताकाय आमी आपोवन हाडटले परत, सांगतले काम बेगीच्या बेगी काबार करून दिवं। कित्याक लोक आमकां विचारता, खूब विचार, कित्याक मेंबर म्हणून विचारता, तो सरपंच विचार, सरपंच म्हणून नाल्यार घरा वचून विचारचे ना, आमकां विचारपाक तेंचोय काय तो आमी काय म्हणना, लोकांनी विचारपूय जाय, नाजाल्यार कळना न्हू। आमी ह्या रस्त्यान येता, आमकां खबर आमी भोंवतात म्हणून आमी तें काम बरें करून घेतली ती गॅरंटी दिता। बरो रस्तो आयच्यान सुरू केला पॅच भरपाक, म्हणजे सगळे पॅच मारून भरून जाले म्हणटूच मागीर ह्या रस्त्याचें काम चालू जातलें आनी फुडलो वयतून रस्तो पयल्या विका भितर काम रस्तो सारको हातान मेळटलो रेडी आनी हें करपाची कांय गरज ना। कित्या खातीर पेंडींग उरलेलो हो रस्तो आनी कित्या खातीर खणलो गेल्लो हो रस्तो खणलो लायनी घालपाक उदकाची आनी खंयची ती बन उदक पायपां फुट्टाली ती तोड कमी जाली, ती सारकी करप जाय म्हणून खणलेलो। मातशी मिस्टेक जाली, तो पावस लागीं पावसान खणलो म्हूण आनी पावसाक लागून तें फुल्लें। पण आतां पावस उणो जायत गेला, आतां गॅरंटी आहा पावसाक तितली गॅरंटी येवचो ना म्हूण। आनी आमदारान कितें केलां, त्या इंजिनियरांक कॉन्ट्रॅक्टरांक सगळ्यांक आपूण हाडून मिटींग घेतल्या तांचे भितर आनी ताणें ताका आश्वासन दिलां की फर्स्ट वीक म्हणसर असो ताजी हावलो पळय हाचेर बरो जातलो म्हूण, हॉट मिक्स जातलो। हॉट मिक्स जातलो, सो आतां पॉटर्स पयलीं काडले वयतले, हय पयलीं काडटा आनी मागीर हॉट मिक्स चालू करता। हॉट मिक्स करतले। आतां हॉट मिक्स केन्ना केल्ले वयतले म्हटले? फुडलो म्हयन्याचो पयलो वीक म्हणल्यार कवर। ओके, म्हणजे ऑक्टोबर फर्स्ट विकान काबार जातलो। त्या दिन जातले पूण फर्स्ट वीक लास्ट ताचे मदीं कंप्लीट जातलें। लोकांक कितें सांगूंक सोदता तुमी, कित्याक लोकांक खूब त्रास जाल्लो? लोकांना आतां इतलेच त्रास केले, मातशे थोडे दीस ताका काडून ताका चोपचोपीत रस्तो मेळटलो आनी तो रस्तो आनी तुका 8-10 वर्सां कांय घालपाचो ना, हॉट मिक्स घालता तुका सगळंच खबर आसतलो की सालिगांव टू पिल्यान हो रस्तो जो आसा हो इतलो पिड्यार आनी बॅड कंडिशनान आसलो, सारखे वण्यात वणे ह्या रस्त्याचेर पडलेले, व्हडले व्हडले पोटोस ह्या रस्त्याचेर पडलेले आनी पावस जेन्ना स्टार्ट जाता आनी उदक जेन्ना भरता कळनासलें की खंय रस्तो आसा, खंय व्हण आसा, खंय खडपां आसा आनी खंय कितें आसा हें कांयच कळनासलें। लोकांच्यो गाडयो हांगासर डॅमेज जाल्ल्यो आमी पळयले आसा, लोकांचे हातपाय मोडलेले पळयले, एक्सिडंट जाल्ले आमी पळयले आसा, लोकांची भेणां हांगासर मोडलेली हे सुद्दां आमी हांगासर पळयलेलें आसा। लोकांनी ह्या रस्त्याचे प्रोटेस्ट सुद्दां केले, पूण इतले प्रोटेस्ट करून सुद्दां अखेरेक रस्तो जो आसा हो खंय ना खंय आमकां सारको जाल्लो दिसता येयनासलो।
ह्या हेचेर आम्ही सालिगांवचे सालिगांव मतदारसंघाचे जे आमदार आसात केदार नायक आम्ही त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. त्यांच्यानी आमकां सांगलें की जसो पावस सोंपतलो तसो रस्तो जाता त्या बेगीन हो कंप्लीट जातलो म्हणून सांगलेलें आसा. ह्या हेचेर आयज आमी परत एकदा हांगासर पावलो कित्याक ऑलमोस्ट जो पावस आसा हो पावसाळो आतां सोंपात येयलेलो आसा. आमी सालिगांव पंचायतीचे सरपंच आसा लुकास रेमेडियस आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की हो रस्तो जो आसा हो येणार काळ केन्ना म्हणून कंप्लीट जातलो, केन्ना म्हणून लोकांक आतां सुरळीत रस्तो मेळटलो आनी तांकां रिलीफ मेळटलें. कित्याक जायते वेळा आमी पळयलां की व्हडले व्हडले व्हणे पडलेले ह्या रस्त्याचेर लोक कशे तरेन स्लीप जाताले आनी हो जो रस्तो जो खणलेलो हेचे एक्झॅक्ट मेन कारण आसलें की जी उदकाची जी पायपलायन आसा वो अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामा खातीर हो रस्तो खणलो गेलो. पूण अंडरग्राउंड केबलिंग आनी जे वॉटर पायपलायन जी आसा ही ऑलमोस्ट घालून कंप्लीट जाल्ली पूण रिस्टोर हो रस्तो करूंक जाय आसलो तो करूंक नासलो टायम. त्या कारणान लोकांक हेचो भरपूरसो त्रास जातालो. आयज पंचायत जी आसा सालिगांवची त्यांच्या कडेन आमी पुराय कितें अपडेट आसा हे जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला की केन्ना म्हणून हो रस्तो कंप्लीट जातलो, केन्ना म्हणून लोकांक रिलीफ मेळटली. कित्याक लोकांचो जो टॅक्स पेयराचो जो पयसो आसा पळय कशे ना कशे तरेन वेस्ट जाता. हो वेस्ट जावचो न्हू ह्या कारणान लागून आतां पंचायत आनी आमदार कितें स्टँड घेतले हे आमी जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी सालिगांव टू पिल्यान हो रस्तो जो इतलो पिड्यार जाल्लो आनी आतां केन्ना म्हणून हेचें काम कंप्लीट जातलें हें जाणून घेवपा खातीर आयज आमी हांगासर पावल्या.